आता पणजे बस स्टँडाचेर हांगासर आनी हांगासर आमी एक अशें नोट केला, खंय जागो मेळटा थंय एडवर्टायजमेंट लावपाची चान्सीस चड लायलेले आसा. खंय मेळटा थंय एडवर्टायजमेंट करतात, खंय तो कोपरो एक कॉर्नर सोडना आमी पळोवंक शकता. सो आतां आमी मेळशे जंक्शना कडेन पळयला, एका पिलराचेर कोणी तरी पेंटींग केला आनी आपलें एडवर्टायजमेंट केला. आणि तशेंच आतां तुमकां आनी दाखयता आमी अशेंच पळोवंक शकता काय बरे पिलर आसता, काय बरे अटल सेतू बांदतना हांगा सकयल पळया अशें घाण करपाची तयारी सुरू करतात. हे अशेंच एडवर्टायजमेंट आनीक एक पिलराचेर केलेले आसा, ते मेळशे जंक्शना कडेन अटल सेतू कडेन, अटल सेतूच्या पिलराचेर. आणि हे पळोवंक शकता तुमी अशे सारके घाण करून उडयतात. आतां सद्या हे पिलर्स काय बरे दिसता, बट पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे अशे तरेन एडवर्टायजमेंट करून घाण करतात. हेजेर ऑथॉरिटीजान सोदून काडचे हे कोणी बरयला, हे कोणाचे एडवर्टायजमेंट, हे अशें पेंटींग केला ताका सोदून काडचे आनी ताका विचारपूस करची. हे अशें करूं शकता काय की असले इतले घाण पेंटींग करून हे पिलरांचेर अटल सेतूच्या हांगासर दवरलेले आसा. सो एक अटल सेतू इतलो सुंदर बांदलेलो आसा, आमी पळोवंक शकता. हे पिलरांचेर अशें घाण करपाक आज हेनी केला काय हो कोण, हेजेर ऑथॉरिटीजान शोध लावचे की एक्झॅक्टली हेनीच केला काय आनी कोणी केला. हॉटेल रिसॉर्ट फॉर सेल आनी हे नंबर दिला, अशें इतले घाणेडे हे हितून पेंटींग करून हे अशें फालतूपणा करप हे बरें दिसना. अटल सेतू हो क्लीन आनी बरो क्लीन दवरचो, कारण असले खंय मेळटा थंय एडवर्टायजमेंट करचे न्ही. आनी हे सारके एक्झॅक्टली बसीस भायर सरता बस स्टँडाचेर हांगासर केलेले आसा. अशेंच तेंच्यांनी हांगासरूय केल्या, जंक्शन आसा ते मेर्शे जंक्शन आसा थंयचेरूय केलेले आहा. आनी पळय अटल सेतू इतलो बरो बांदलेलो आसा आनी पणजेन बरें दिसता एक आयकॉनीक ब्रीज म्हणून. आनी अशें सकयल करचे हे खंयचे कितले वाट पर्यंत बरोबर आहा हे आमकांय दिसना. सो एक्झॅक्टली हांगा भायर सरतना कोणीय पळयता तेन्ना, आनी हांगा आमचे गोंय म्हणजे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन तेन्ना अशें पळयतना आज हानी केला, आज मागीर आनीक दोग तीग जाण पळयतले, आनीक मागीर लोक करतले, सगळे पिलरांचेर पेंटींग करतले आनी अशें तशें पेंटींग करतले. सो परत एकदां तुमकां दाखयता हे कोणी केला, हे ऑथॉरिटीजान एक्शन घेवची हेजेर आनी हे काडून उडोवचे, कारण खरेंच लजेची गोश्ट आहा. अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.